Alright, can we have the bouquets being brought forward, please? So, sir, where is... Yes, well, please request Srimati Tara Hardkar to please come forward from the Merchant constituency, and we would like to felicitate you. Lovely. We would love to give you... Thank you for all of your... So many questions. Alright. A symbol of light and joy and blessings. Dev Coming up next, we have ZP members. If there are any more Sarpanch and Panch in the area, please Machamukare. Sarpanch and Panch going on now, please Machi. I request Sri Ragopal Adukapli to please come forward from Kolshe. We would like to. I also request our Christmas Fiesta winner, Kori Asati Machi star making competition at winners and consolation prize and coming the team Machi Mukaria. Lovely. We will call out your names, you can come on stage at that point of time. Yes. And Pio Kalisto from Ashway. Pio Kalisto, can we please have you? Please put your hands together, ladies and gentlemen. Giving prizes for a Christian Christmas. गोवा म्हाका दिसले आमचो आरांबोल बॉर्डर ऑफ महाराष्ट्र न्हू तुम चड पावन आसपाक जावो सालसेडीकून आवाज दिनाय हॅलो गोवा आमी हॅलो गोवा यू शुड से लायक दिस ओके गुड इवनिंग एवरीवन एवरी डे इज अ गुड डे इन गोवा गोवा इज अ ब्युटिफुल स्टेट आज म्हाका उमेद भोगली आमचे सगळे राबणकार भावांनी म्हाका सावथाक सावन नॉर्थाक इनवायट केलो म्हणून काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा पयले सुवातेक आमच्या गव्हर्मेंटाक सीएम आनी ते सायडीन म्हाका ट्युरिजम मिनिस्टर देखता आनी आमचो हे गांवचो MLA तुवें एक बरें काम करून दाखयलें फिशरमॅनाक वयर काढून एक बरें फेस्ट करून दाखयलें फॉर 3 days थँक यू एवरीवन इतलेंच न्हय हांव आमचे सीएमा कडेन मागता तूं कडेन आमचो CRZाचो पोर्टफोलिओ आसा हे सगळे आनी तेका ना एक गेस्टांक भाड्याक दिवपाचें लायसन्स दिवपाचें ना जाल्यार एक कॉफी दिवपाक लायसन्स दिवपाचें ना जाल्यार एक फ्रायड रायस लायक रेस्टॉरंट लायसन्स दिवपाचें हे तुमी आमचे गोंयचे ट्रेडिशनल करून दाखोवपाक जाय कित्याक हांव तुमकां एक स्टेजीचेर रावन नॉर्थाक येवन गॅरंटी दिता टुडे द ट्रेडिशनल फिशरमॅन वील रन गोवा यू बिलीव मी ओर नॉट आनी थँक यू व्हेरी मच आमचे हे गांवचे पंच म्हाका आतांच धोयऱ्या कडेन नुस्त्या दाखोवपाक गेल्लेले पयले क्वेश्चन हांवें ताका विचारलें हे गांवांत कितले पंच तेणें म्हाका सांगलां 9 जाण पंच सगळे एकवटान आसात तेमी वय म्हणला पयलें उतर हांवें ताका सांगलां तुमी सगळे सावथाक येवन चोवचे आमचे बाणाले गांवांत धोयऱ्या देगेक एक दिल्लीवालो एक पंजाबी आनी एक बॉम्बेवालो आसपाचे ना तेच भाशेन तुमी हो गांव राखचो म्हूण तेणी म्हाका उतर दिला आमी राखतले म्हणून वालोर तेका थँक यू एवरी डे इज अ गुड डे लायफ इज ब्युटिफुल इन गोवा Agree for that, right? I'm something Reela Bhagatadna. There is one fisherman who goes ahead and makes noise, and that feels very nice. So we're going to have the committee president please come forward and the vice president, and we would like to thank you. And तेमी कितें केलां तो पुरमेंत घातला एका बास्केटीन आनी तुमकां येदोसो पुरमेंत घरा व्हरपाक तांचे ओदांतल्यान आराम बोल्सोन बाणाले
वरचो येतो सपूर मेल. Alright, ladies and gentlemen, for everybody, नुस्तें धरपी आमी सगळे हांगा आसा ते. A big round of applause for Trinley and the entire committee on stage. Congratulations to you. तुम्ही लाख कसं दिवचे हे आमच्या आमदारान जीत बाईने आमकां दाखोवन दिले आसा. 3.5 वर्सांनी तेज्या पयलीं वर्सा खूब उत्सव हांगा केले आनी ते उत्सवान आमी सहभाग जाले, तुमी सहभाग जाले. हो उत्सव जो आसा हो आयचो उत्सव आसा त्या उत्सवात तुम्ही सगळे हांगा आयला करता. 3 दिसांनी तुम्ही जो सहभाग दाखयले त्या बद्दल हांव तुमचे पुनश्च एकदा मनापासून आभार मानता. आमचे झॅडपी मेंबर आमच्या फाटल्यान आसा, तशें सगळे कमिटीचे आसा, प्रत्येक पंचायतीचे सरपंच पंच आपापल्या क्षेत्रांत काम करपी असे आदरणीय असे व्यासपीठ आसा तेंचेही मनापासून आभार मानता. जे एंकरींग करता त्या एंकरिंगाचे एंकरींग बरें आसूंक जाय जाल्यार सगळे दीस बरें वयता अशें एंकरींग करपी मॅडम आसा तेंचेही मनापासून आभार करता. पुनश्च एकदा तुमकां म्हाका उलोवपाक दिल्या बद्दल आयोजकांचे नियोजकांचे मनापासून आभार मानता. आनी हांगा स्पर्धा जाली, स्पर्धेची प्रायजां दिली. पूण हांव एकूच विचारता, पायनॅपल आसता पळय ते ज्युसाक कितें म्हणटात? पायनॅपल ह्या ज्युसाक कितें म्हणटात? पायनॅपल ज्यूस. आनी जे ताळे वाजयनात तांकां कितें म्हणटात? कंज्यूस. जोरदार अशे ताळे जावचे. सुंदर असो हो कार्यक्रम हांगा आयोजीत केले. आयोजकाचे अध्यक्ष आसा तेंच्या खातीर ताळे जावचे. मांद्रा मतदारसंघाचे आमदार जीत बाई हो प्रोग्राम हांगा घडून हाडला त्याच्या खातीर ताळे जावचे. म्हणून कंजूसपणा करचे न्ही, जोरदार अशे ताळे जावन म्हणजे सगळ्यांचे मनापासून आभार मानचे. तरी पूण ताळ्याचो आवाज येयना. जोरदार ताळे जावचे. एक कार्यक्रम करपाक जेन्ना कमिटी काडटा तेंचे खूब भार आसता की 3 दिसाचो हो जो कार्यक्रम आसता तो कार्यक्रम कसो जावचो. त्या कार्यक्रमाक कितलेशे काम लागता. ते काम कशें कोणी करचें कशें करचें हे खूब मांडावळ आसता. त्या खातीर हो कार्यक्रम म्हणपाक सोंपो आसता पूण 3 दिसाचो कार्यक्रम ह्या कमिटीन हांगा सुंदर पैकी लास्ट दीस आसा आयोजीत केला. त्या बद्दल हांव तेंच्या कमिटीचे मनापासून आभार मानता. तुम्ही सगळे हांगा आयले त्या कार्यक्रमाक त्या बद्दल तुमचेही आभार मानता. कित्याक जेन्ना पब्लीक नसता तेन्ना कार्यक्रम नसता. व्यासपीठार कोणी आसता जे निवडून आयले आसता तांकां व्यासपीठ आसता. पूण जेन्ना पब्लीक येता आनी पब्लीक जेन्ना हो कार्यक्रम सोडून वता तेन्ना पब्लिकांचे खूब मनापासून स्वागत करता. त्या हेतून तुमचे हांव मनापासून स्वागत करता. आमचे प्रेसवाले आसा जे काम आमच्या गांवांत आसता ते गांवाच्या भायर पर्यंत पावपा खातीर जे काम करता असे आमचे प्रेसवाले आसा तेंचेही मनापासून स्वागत करता. जास्त वेळ उलयना. वेळाचो आनी काळाचो भान दवरपा उलोवपा सारकें खूब आसा, उलोवपी खूब आसा. तरी पूण हांगा जी स्टॉलां लायल्या त्या स्टॉलाचे जी स्टॉलां लायल्या पळय तेंचे हांव खूब कौतूक करता. आज काल स्टॉलां लावपाक सांगले की आमकां खंय तरी लाज दिसता. आमकां कोण पळयतलो काय, आमी स्टॉलाचेर आसा काय, तो स्टॉलार आसलो. पूण जे स्टॉलां लायल्या तेणी आपली एक कला दाखयल्या. ती सुद्दां एक मॅडम कला आसा. ते कलेन तेणी आपली स्टॉल लायले आसा. त्या बद्दल हांव तेंचें मनापासून अभिनंदन करता. आता जे स्टाराचे जे आमचे क्रिसमस जे न्यू इयरचे क्रिसमसाचे आता न्यू इयर आसा हे क्रिसमसाचे जे स्टारां लायल्या ते स्टारांचे जे हांगा स्पर्धेक आसा खूब जाणांनी भाग घेतले आसता. सगळे स्पर्धेक येना. जशें आमी आतांच जिल्हा पंचायतीक उबी राविल्ली सगळीं निवडून येनात. तितले निवडीक थोड्यांचेर आसता तशें निवडून आयिल्ले हांगा तेंकां आज प्रायजां दिली. जेणी जेणी स्टारां केली तेंचे सुंदर अशे स्टारां हांवें फाटल्यान पळयल्या तेंचेही खूब अभिनंदन करता. 24 तास गव्हर्मेंट ड्युटी करपी आमचे भाव जे 24 तास दीसभर उबे रावतात तेंच्यांनी हांगा ड्युटी केल्ली आसा. 3 दीस तेंचेही हांव मनापासून आभार मानता. जी ड्युटी पळय आमी दिसता जे पडद्याच्या फाटल्यान आसता मॅडम ते दिसना. पूण 3 दीस तेंच्यांनी ड्युटी केले तेजेही मनापासून आभार मानता. आमचो भारत गांव पळयलो जाल्यार व्हडलो आसा पूण आमचो जो गोवा पळयत जाल्यार ल्हान एक. The most popular personality in this locality, Mr. Jeet Bhai, for inviting us and felicitating all of us three and giving respect. And I thank all of you for giving us this so much respect. First of all, I know that this Rapan Karatso Seafood Festival
हो जो सी फूड फेस्टिवल हांगा ऑर्गनायज केल्लो आसा. ट्रेडिशनल जे फिशरमॅन आसात तांकां सगळ्यांक रिस्पेक्ट दिवपा खातीर हो सी फूड फेस्टिवल हांगा ऑर्गनायज केल्लो आसा. आय थँक ऑल ऑफ यू फॉर कमिंग ओवर हियर अँड मेकिंग दीस फंक्शन अ ग्रँड सक्सेस. थँक यू ऑल. थँक यू. To say hello India, because I see a lot of Indians over here and also tourists from all over the world. हांव प्रोजेक्ट फर्नांडीस पंच आनी ह्या कार्यक्रमाचो प्रेसिडेंट. हांव एक फिशरमॅन फॅमिलींतलो. सो हांव पयले सुवातेर आमच्या हाका ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक आमच्या MLAची तशेंच हेर आमचे सगळे जे आमचे MLAs आसात मिनिस्टर तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आय नो चड टायम घेवंक जायना बिकॉज ऑल आर वेटिंग टू डान्स. बट एक लास्ट एक तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की पेले बाब हाचे वयर ताणें जायतो वावर करता तो आमचे फिशरमॅन कम्युनिटीक तो जायतोच फुडें काडूंक सोदता. आनी तेणें म्हटलेले भाशेन आमची घरां आमचे जे आमी लायक वी आर स्टेईंग फ्रॉम लायक 3-4 जनरेशन बिफोर लायक दिस नियर टू द शो. आनी आयज आमच्या घरांचेर खंय तरी संकट येयलां आनी तेणें तो पॉयंट काडलो म्हाका म्हणून ते दिसलें की ह्या जाणां आमचें एक मान शे की आमी हे फिशरमॅन वी आर स्टेईंग ओवर हियर फ्रॉम आवर बर्थ लायक नॉट फ्रॉम बर्थ माय ग्रँडफादर फोर ग्रँडफादर आमची पिढ्यांची पिढ्या हिंगा रावन आमी हिंगा रावल्या. सो एक मागता ह्या जाणा लागीं ह्या मनशाचेर उबे रावन की आमची तुमी एक कितें तरी उपाय काडचो आनी आमची घरां सेव करून तशेंच आमचें ट्युरिजम चलता. ट्रेडिशन आमी रापण मारताल्योच ना न्हू मारताल्योच आमी आजुनूय चालू आसा. आमचे रापणकार जायतेच आसा. फॉर एग्जाम्पल एंटणी हातून फुडें येयले आसा रस्तो फुडें हे आमचे लायक ते सकाळी 5-4 5 उठून ते नुस्तें मारून साताना खूब ते करतात. पूण तेचेर आयज काल स्पॉट चलना. लोक आमचो बारीक बारीक धंदो बारीक बारीक रेस्टॉरंट घालतात दर्यार ते आमच्या मनान धरून हांव एक ह्याच मनशार रावन उपकार मागता एक हेल्प मागता गव्हर्मेंटाचो की आमकां खंय तरी एक बरो वे आवट काडून आमची सगळीं घरां आमचे रेस्टॉरंट हो वॉट एवर बिजनस वी आर डुईंग ते वाटावचें म्हणून. आनी सगळ्या परत आनी एकदां थँक्यू म्हणटा सगळे आमचे पंचांक जे आजी जाल्ल्यात आनी कॉंग्रेच्युलेशन टू ऑल 3 डेट फीस. सो एंड एन्जॉय माय पीपल. थँक्यू.